सद्याक येयल्ले आसा जीसीझेडएमएच्या ऑफिसाच्या भायर आनी जीसीझेडएमएन हांगा सद्याक आमी एक कंप्लेन जी आसा ती दिल्ली आसा. ती म्हणजे तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें, जो बांबोलीम ग्रँड हायत हॉटेल आसा तेज्या फाटल्यान जी रिटेनिंग वॉल बांबोलीम बिचाचेर बांदताले तेजी आमी हेज्या पयलीं कंप्लेन्स केल्ली, लेटर केल्ली आनी कंप्लेन करून आमकां हांगा टीसीपी डिपार्टमेंटान तेजो स्टॉप ऑर्डर हाडपाक आमकां टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या भायर वचचें पडलें. तशेंच आमी जीसीझेडएमएन कंप्लेन घालून ताका आपोवन दाखोवन तेजी स्टॉप ऑर्डर काडली आनी स्टॉप ऑर्डर काडल्या नंतर तेजी हियरींग जाली. डिफरंट डिपार्टमेंटाचे टुरिजम डिपार्टमेंटान स्टॉप ऑर्डर काडली, सगळ्यांनी काडून तेजी हियरींग जाली. हियरींग जावन आमकां ऑलमोस्ट 5 सुमार हियरींग जाल्यो आनी हियरींग जावन ह्या जीसीझेडएमएन जो हांचो मेंबर सेक्रेटरी आसा हेंच्यांनी जी हें आसा केस आसा ती तेंचे वाटेन दिली, त्या ग्रँड हायताच्या वाटेन दिली आनी तांकां जो स्टॉप ऑर्डर आसली ती रिवोक केली आनी ते रिवोकाक लागून तेंचें जें काम आसा तें परत चालू जालें. आतां तेंचें सद्याक काम चालू आसा, कन्स्ट्रक्शन हें कंटिन्यू फूल फ्लेजान चालू आसा. तशेंच तें जाल्या नंतर आमचो जी टीम आसा जावं एनजीओज आसा तेंच्यांनी मेळोन एनजीटीन हेज्या बाबतीन केस घातली आनी ती एडमीट जाली. तशेंच हायकोर्टान हेजी केस घातली आनी तीय एडमीट जाल्ली आसा आनी तेंची हियरींग चालू आसा आनी थंय आमी अपील करता की ताका स्टॉप ऑर्डर मेळची म्हणून. आतां हियरींग एक जाल्ली आसा एनजीटीची आनी हेजी हियरींग जाल्ली आसा. सो आमी एक्सेप्ट करता की आमकां कायद्याच्या थ्रू आमकां तें मेळटलें, पण हांगा आयज अशें जाल्लें आसा, आमी काल वचून पळयलें तेन्ना तेंचें काम चालू आसा, तें कॉन्क्रिटायझेशन चालू आसा, थंय मशिनरीज, हेवी मशिनरीज थंय यूज जाता आनी as per environmental norms, environmental rules थंय हेवी मशिनरी यूज करपाक शकना, कित्याक ते तुमी पळयला इको सेन्सिटीव झोन आसा, एनवायरमेंट फ्रजायल एरिया आसा आनी ते एरियेन ते फूल हेवी कॉन्क्रिटायझेशन करपाचो जो प्रयास आसा तो चालू आसा. दुसरें म्हटल्यार जे एक्झिस्टींग तांचो स्ट्रक्चर आसलो, एक्झिस्टींग जो रिटेनिंग वॉल ते बांदपाक सोदताले आयज ते भायर येयल्ले आसा. ऑलमोस्ट अरावंड 2.5 मिटर टू 3 मिटर सुमार तेंच्यांनी एन्क्रोच केल्ले आसा, ते भायर पावल्ले आसा आनी ते टुरिजम बिचाचेर पावल्ले आसा. आनी बीच तुमी पळयता उदक थंय भरलां, उदक भरून थंय वेव्स जे आसा ते भितर पावता. सो इतलें व्हायलेशन आसून बसून तेजेर आजून पर्यंत एक्शन जाल्ली ना. आमी हेज्या पयलीं जीसीझेडएमएक फोन मारून सांगलेलें की अशें अशें जालां म्हणून हे एन्क्रोच करता, भायर येता. तशें टुरिजमाकूय फोन मारून सांगलेलें अशें जाता. टुरिजमान हेजे पयलीं तेंचे स्टाफ जे आसा ते धाडून, ऑफिशियल आसा ते धाडून पळयले, पण तेजेर एक्शन जावना. सो तेका लागून आयज परत आमी टुरिजम डिपार्टमेंटाक तशेंच जीसीझेडएमएक लोकांकूय सांगलां आनी जीसीझेडएमएन ऑफिशियल कंप्लेन आयज परत घातल्या की तेंचे जे एन्क्रोचमेंट आसा हें एन्क्रोचमेंट करून भायर पावल्लें आसा. एज पर तुमचे रूल तुमी येवन ते सायड इन्स्पेक्शन करपाची गरज आसली, तुमी येवन पळोवपाची गरज आसली, तुमी ट्रॅक करपाची गरज आसली. मात ती ट्रॅकिंग सिस्टम हो मातूय जीसीझेडएमएचेर थ्रू जायना. हांगा तांकां अंदाज तुमी करता आनी हे मेगा कन्स्ट्रक्शन, मेगा प्रोजेक्ट हेंकां तुमी जाय तशें तांकां हातभार लायता. हे कॅपिटलिस्ट आसा तांकां पूर्णपणे हातभार हो सरकार, हो बीजेपी सरकार लायता. ह्या बीजेपी सरकाराचो पूर्ण षडयंत्र आसा. खंय ना खंय म्हाका तरी दिसता की हो बीजेपी सरकार जावं चीफ मिनिस्टर आसूं जावं एनवायरमेंट मिनिस्टर आसूं हेंच्यांनी सगळ्यांनी हेंकां सपोर्ट करून ह्या ग्रँड हॉटेल जो आसा हेंकां हें करपाक दिलें. आनी जो मेंबर सेक्रेटरी आसा मिश्रा, तेणें मिश्रा आमची बाजू आयकली, पूण आमची बाजू मातूय तेणें घेवना, पण ग्रँड हायताची बाजू आयकून तेंचे सायडीन जो फेवरेबल जो डिसिजन आसा तो तेणें दिलो. सो हितून कळटा हे भायले येयल्या, भायले ऑफिसर येयल्या, हे गोंय काबार करपाक येयल्या. जो डिसिजन एज पर रूल लागता, जो एनवायरमेंट रूल लागता, एनवायरमेंट रुला प्रमाणे तेंच्यान कांयच एक्शन घेतलेली ना. आमी परत एकदां मेंबर सेक्रेटरी जावं जीसीझेडएमएक हे परत लेटर केल्लें आसा की तेंच्यांनी येवन सायड इन्स्पेक्शन करचें. आमी मागला की आयचे आयज सांजेच्या भितर तेंच्यांनी येवन सायड इन्स्पेक्शन करचें, तशेंच टुरिजम डिपार्टमेंटान येवन सायड इन्स्पेक्शन करचें आनी तेंच्यांनी पळोवचें की कितले तेंच्यांनी एन्क्रोच केला, तेजो सर्वे जावचो. सर्वे जावन कळटलो की बीच कितलो आसा, बीच खंय पावला, उदक खंय पावला, हायटायड लायन खंय आसा, हें सगळें जावपाक जाय. कित्याक आयज ऑफिसर जमा भिजोन बसले नाजाल्यार ही कामां कांय जावची ना. आनी हितून क्लियर कळटा कोण हो बीजेपी सरकार जो आसा, हो बीजेपी सरकार फक्त ह्या बिल्डर लॉबी, मेगा हॉटेल लॉबी आनी व्हडले व्हडले जे कॅपिटलिस्ट आसा हेंकां सपोर्ट करता, बारीक कोणाकूच सपोर्ट करना. आयज आमचे नुस्तेकार भाव हेंकां कितलोसो त्रास जाता. तुमी पळयता की नुस्तेकार आयज थंय येवन येवन सांगता आनी आमकांय सांगता की कितें चल्लां, कितें चल्लां. आयज ते बिचूय एन्क्रोच करपाक तेंच्यो पोनय आसा, ते पोनय पासून लावपाक मेळचे ना, पोनय व्हरपाक मेळचे ना. नुस्तें जें आसा ते वेव्स एट्रेक्ट जातल्यो, ते कॉन्क्रीट हॉलाक एट्रॅक्ट जातले आनी ते भायर मारतले. सो इतलें व्हायलेशन आसून पासून हो सद्याक सरकार, बीजेपी सरकार जो आसा तो ओगी बसलेलो आसा. तसोच हो डिपार्टमेंट जीसीडीएमए जावं टुरिजम डिपार्टमेंट ते ओगी बसलेले आसा. तांकां प्रत्येक वेळा आमी जागोवचें पडटा. आतां परत जागोवपाक हांव तेंच्या दारार येयल्लो आसा आनी मागला की सांजे पर्यंत तेंच्यांनी येवन सायट इन्स्पेक्शन करचें आनी आमी पळोवया आतां ते येतले काय ना ते तेतून कळटलें की बाबा हे सिरियस आसा काय ना ते. कित्याक हे मेजर व्हायलेशन आख्खे तुमी पळयता बांबोलीम बीच हो डिस्ट्रॉय करपाचो व्हायलेशन आसा. दोनूय मॅटर ऑलरेडी हायकोर्टान आनी एनजीटीन दोनूय मॅटर आसा. Thank you. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.